कोणी विद्यार्थी खरे खोशी भोगता सांगपाक गेली थोडी वर्सां आमी हो जो प्रोग्राम घडोवन हाडटाले फेलिस्टेशन 15 ऑगस्टाक चडशे आमी जे डिस्टिंक्शन येयल्ले आसा पळय तेंकाच करताले. ह्या फावटी म्हाका मायकलान कितें सांगलें, तूं मोलो डिस्टिंक्शनाकूच रावनाका, जे कोण पास क्लास सुद्दां येयला कमीच कमी पर्सेंटेज घेवंक तेका सुद्दां सत्कार कर मोलो. आनी कोण चुकलें की आमी खंय तरी मिस्टेक करताले, कित्याक जो भुरगो पास क्लास येयला म्हणजे तो कितें शिकपाक कमी आसता अशें ना. खंयसर तरी ज्या दिसा तेजो पेपर आसता तेजेर एक अशी पाळी येयल्ली आसता की तो शिक्षणाचेर फोकस दवरपाक पावना, तो मेंटली प्रिपेर्ड आसना तरी तो पेपर दिता आनी देवाच्या कृपेन तो पास जाता. सो खरेंच काळजांसून मायकलाचे धन्यवाद म्हणटा की जे तेणी सांगले आनी आमी आयज केले. तितून आनी एक गोष्ट जाली, हांवें मायकलाक सांगलें सर म्हटलें आमचो बजेट इतको ना की सगळ्यांकूच करपाक. तूं तेणी एका उतरान सांगलें तूं बजेटाक भिवनाका, कितें आहा पळय तुका शॉर्टफॉल जाता तो आपूण करता. तेका लागून हांव सगळ्या लोकांच्या वतीन मायकलाक देव बरें करूं म्हणटा. आयज जो आमचो गेस्ट ऑफ ऑनर आहा पळय तेजी म्हाका दिसना हांवें सांगपाची गरज आहा. जितके हांगासर स्टुडंट्स आसा, पेरंट्स आसा जावं टिचर्स आसा, सगळ्यांक खबर आहा पर्रीकार सर कितें आहलो पळय तो शिस्त म्हणून शिकोवपाचें काम पर्रीकार सर करतालो, आमी कडकडटाले तेका. तशेंच तेणी आपले लायफ म्हणटा पळय अर्धे लायफ तेणीन आमचे स्कूल सेंट जोसेफ हाय स्कूल आहा पळय ऑलमोस्ट 35 इयर्स तेणीन आमच्या स्कूलान काडलेली आहा. जो तो ज्या दिसा पळय तो जॉईन जाल्लो अंटील रिटायरमेंट घेयसर तेणी सेंट जोसेफ हाय स्कूलान शिक्षण दिल्ले, भुरग्यांक शिकयल्ली आसा. तेज्या शिक्षणाच्या आधाराचेर कितकेशे भुरगे प्रोफेशनल जाल्ले आहा, जशे की डॉक्टर्स लायक धारवडकर, मागीर म्हाजो सारको क्लोज फ्रेंड होमिओपॅथीक डॉक्टर थॉमस पॉल, आनी कितकेशे हांगासर म्हाका दिसता जे आयज टिचर्स सुद्दां फेलिस्टेट जाता पळय तेंचो सुद्दां शिक्षण आमच्या पर्रीकार सराचे लाभलेले आसतले. सो हांव आख्खे आरपोरा नागवाच्या वतीन पर्रीकार सराचो ऋणी आसतलो, कित्याक जितके तेणी आमकां शिकयल्या पळय ते क्वचितच म्हणजे थोड्याच लोकांच्या मदीं आसा, कित्याक जे शिक्षण तो दितालो पळय ते कोण लागो शकना. तशेंच हांव जे आयज फेलिस्टेट जातले पळय भुरगे टिचर्स स्पेशली जे आतां न्यूली हालींच जॉईन जाले आसतले तांकां हांव ऋणी आसतलो, कित्याक आयज आमची भुरगीं तेंचो फ्युचर तेंच्या हातीन आसतलो. आमी एज अ पेरंट्स भुरग्यांक शिकोवंक लायता बाबा तूं दोतोर जा, कोण पायलट जा आनी कितें, पूण तेका आकार दिवपाचें काम आसता पळय ते पेरंट्सा टिचरींचें आसता. सो हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी आयज भरघोस प्रेझन्सी तुमी हांगासर दाखयल्ल्या बद्दल. आनी आमकां खबर आसा आदी जेन्ना कोणाक सेरीगत येताली 10th पास म्हटलो काय तेका डायरेक्ट पळय नासतना पास जाता, तो काळो आसूं गोरो आसूं कसोय आसूं. पूण आयच्या दिसा तूं PhD सुद्दां केली जाल्यार शिक्षणाक आनी इतको शिकला. As an entrepreneur, you can give jobs, means you have to create jobs and give jobs to others, and you can give them good salaries as well. Why I am telling you is we have 140 crore population, which our Prime Minister reminds us in his every speech. And jobs will be very limited. If you don't create jobs, how are you going to get jobs? Government cannot create jobs. Government will only help you by telling you that we will give you all the licenses, but you need to start a business. And Goa is blessed to be a tourism hub, tourism state. You can do so many, you can take up so many trades, and all these trades which I just told you have vanished. Our bones have vanished from this. That particular student was my student. I taught him, and now he's become a police officer, he's become a lawyer, he's become a very successful chartered accountant, he's become a very successful contractor, he's become a very big businessman, he's become a road contractor. Now we will not see any potholes. How many of you want to become road contractors? Nobody wants to become. That is why we are having all potholes in the road.
गोंयकार कोण जावंक सोदिना. इट्स अ व्हेरी बिग बिझनेस. It's a very big business. If there are anybody who are doing accounts, they will understand what I'm saying. Their balance sheet ends up with 30, 35, 40 crores a year. Minimum. The smallest contractor. तेणे 5 कॉन्ट्रॅक्ट जर घेतले गोंयांत जाल्यार तेजी बॅलन्स शीट 40 कोटीची जाता. पण कोण हा हे कॉन्ट्रॅक्टर? मॅक्सिमम गोंया भायले, म्हणजे गोंया येऊन ते थोडे 10 वर्सां पयलीं सेटल जाले, 15 वर्सां पयलीं सेटल जाले, और गोंया भायर रावता आनी गोंयान कॉन्ट्रॅक्ट घेता आनी रोड आमकां ते बांदून दिता. आनी मागीर 1.5 वर्सां भितर आमी ते पॉट होल पळयताली आनी कोण तेजी जबाबदारी घेयना. लोक पडटा, लोक मरता. पूण आमचे गोंयकार कॉन्ट्रॅक्टर जावंक सोदिना. आमचे गोंयकार टायल फिटर जावंक सोदिना. आमचे गोंयकार शिकोन हो कार्पेट घालूंक सोदिना. म्हणजे जमनीक आसूं, कुशन आसूं, हे पळयला ते तुमी, तो कॉन्ट्रॅक्टर जावंक सोदिना. आमचे गोंयकार पेंटर जावंक सोदिना. आमचे गोंयकार कार्पेंटर जावंक सोदिना. हे आदी आसले. जेन्ना एक फोन मारताले आमचे गोंयकार येताले. आदी आमचो डॅडी आमकां सदांच सांगतालो की आमचे घरा लागीं पेंट मारपी गोंयकार, आमचे टेबल आनी चेअर्स केल्ले तो गोंयकार, सोफा बसून केल्लो तो गोंयकार. पूण आतां एकटोय हो कॉन्ट्रॅक्टर मेळना. हांव कित्याक उलयता हें? आय ओन्ली वॉन्ट टू टेल आवर यूथ who have passed out and are graduates. Some have passed out 12th. But if you take this line which I am just telling you, your balance sheet will be minimum 20 crores a year. म्हणजे तुम्ही एव्हरी इयर फायलिंग ऑफ रिटर्न्स ते 20-25 करोडाचे करतले. जर तुम्ही कॉन्ट्रॅक्टर जायशात जाल्यार हे सगळे ट्रेड हांवें सांगले तुमकां. वेदर इट इज टायल फिटर, वेदर इट इज प्लंबर मेळना आमकां. हांव म्हणना तुम्ही प्लंबर बेश्टे जाय आनी अशें हिंगा थिंगा काम करा. तुम्ही कॉन्ट्रॅक्टर जातले. पयलीं काम करपाक जाय अंडर अ कॉन्ट्रॅक्टर. देन यू कॅन बी अ ग्रेट कॉन्ट्रॅक्टर, लायक प्लंबिंग कॉन्ट्रॅक्टर. You will have 10, 15, 20 boys working under you. The girls who are here can take up stitching as a profession and become a great designer. You have seen so many designers in the state of Goa. If you go to Asagaon, Anjuna, Wagatar, Shapora, Panjim, Kandolim, there are fashion designer stores. And one dress is not less than a lakh. That is their imagination of that dress. That is their thought process. That is the design what they have put inside, the colors. And why our Goans are lagging behind? I'm talking to all the girls who are over here. So our girls also should cope up to that, should take that line in fashion designing. There are so many other things where you can be self-employed. Why I am telling you this? Because there are limited jobs of the government. Jobs which are where you are going to work for somebody else. You have to learn. First 5 years you have to learn. You have to work for somebody else. I worked 6 years for somebody else. Then I started my business. And it is very difficult when you start your business. You have to take a loan. You have to repay that loan. It's not that you take a loan and you tell the bank Tata bye bye. They'll come at your house. You have to repay it. So you have to work very hard. And definitely you will see after 1 year, 2 years, 3 years, 5 years, your business will become successful. You will be the boss of your own. You can wind up sometimes at 7 o'clock, sometimes at 5 o'clock also. Or you will work till 11 o'clock if you want to complete a project. So I want the young boys and girls who have passed out SSC, passed out 12, passed out graduation. You think on a model to start a business, not all of you, whoever can, and be an entrepreneur on your own, like how I am today. जिवितान सगळ्यांत खोशयेचो दीस. आनी आतां तर म्हाका एक कळ्ळें
की 1971 सालात हांव अडफड्या आयलो एक टिचर म्हणून. आणि त्या वेळार अडफड्या हांव मागासलेले म्हणना, पण एक सुंदर गांव असलो ज्या गांवान कांयच डेव्हलपमेंट जावंक नासलो, कांयच डेव्हलपमेंट जावंक नासलो. फक्त अडफड्या फामाद आसले अडफडच्यो घोळश्यो. कोणायकू जर वॉश करूंक जाय ती सांगवात दिवची. अडफडचे मीठ सबंद उत्तर गोव्यानसून बैलाचे गाडे येताले मीठ व्हरपाक. मागीर अडफडचे लोक इतले प्रेमळ की तांणी म्हाका सामको उचलून धरलो. एक शिक्षक म्हणून जेन्ना म्हाका हांगा नेमलो तेन्ना म्हाका मोठो भंयसो दिसतालो. कित्याक अडफड्या इस्कॉल हे गोंयांत पयलें इंग्लीश इस्कॉल आनी ह्या इस्कॉलाक कॉलेज म्हणटाले. अरे तूं कॉलेजीन शिकयता? कित्याक थंय बोर्डींग आसलें ते पयले चलयचेच इस्कॉल आसलें. मागीर चलयांक थंय एंट्री नासली. मागीर जेन्ना भुरगे मेळनान जाले, स्ट्रेंथ कमी जावंक लागली, ताणें चलयांकूय घेतले. आनी हे एक गव्हर्मेंटाचे DSEचे सगळ्यान बरें इस्कॉल म्हणून उत्तर गोंयान फामाद जाले. फादर मोंदेरून म्हाका टिचर म्हणून नेमलो आनी सगळें मार्गदर्शन ताणें दिलें. अडफडच्या लोकां खातीर, अडफडच्या भुरग्यां खातीर हांवें भरपूर तेन्ना प्रेम तांकां दिलो. शिक्षणा पेक्षा हांवें तांकां संस्कार बरे दिले. कितल्योश्यो तांच्यो मागण्यो भुरग्यांच्यो हांव हेडमास्टर मेरेन व्हरतालो आनी त्यो हेडमास्टर आयकतालो. अडफडचे जात्रेक सुटी नासली, दिनासलें केन्ना. हांवें वचून हेडमास्टराक सांगलें, पळय मे म्हणलें बरें उलय, इतल्या मोठ्या प्रमाणार भुरगे येतात, दुसऱ्या दिसा जात्रेचे तांकां हांगा येवपाक जायना, तेन्ना जात्रेचे म्हणून एक सुटी दिवया. वचून आमचे भुरगे उगडास काडटात. आनी आतां आज म्हाका सगळ्यान व्हडली खोशी भोगली त्या अडफडच्या गांवांतल्या प्रत्येक भुरग्याची भुरगीं आज बऱ्यापैकी शिकली. अडफडचे लोक आज स्वावलंबी जाले. अडफड हे जगाच्या नकाशाचेर पावले. आनी मोठी खोशेची गजाल म्हणल्यार योग्य मार्गदर्शन तांकां गेली 15 वर्सां तर आतां मेळ्ळें. मायकल लोबो सारको आमदार जेन्ना तांकां मेळ्ळो कळंगूट मतदारसंघाक, ह्या मतदारसंघाचो प्लेन विकास ताणें केलो. मायकल लोबोक हांवें एका पत्रान बरयल्लें की गोंयाचो मायकल लोबो हो एक विकास पुरुष. आपल्या मतदारसंघाचो कसो विकास करचो, आपूण सत्तेर आसूं नासूं, पण मतदारसंघाचो विकास जावंक जाय आनी हो मायकल लोबो सरान केलो. आज गोंयच्या सगळ्या आमदारांनी
मायकल लोबो कडल्यान शिकचें की कसो विकास करतात तो. एक साधे एग्जाम्पल दिता तुमकां. पर्रा आमच्या माळांनी म्हणून एक स्पॉट तयार जालो. काडटा थंयची साधे माळ, पूण आज कितले टुरिस्ट त्या स्पॉटार येता. कितले जाण म्हाका विचारतात माळांनी म्हणटात ते खंय आमकां पळोवंक जाय. आनी म्हणजे विकास कसो करचो हे कोणाक जर शिकूंक जाय ताणें आमदार मायकल लोबो कडल्यान शिकचें. आनी हाजे फुडें म्हाका दिसता मायकल लोबो हो एक आदर्श विकास पुरुष म्हणून भरपूर नाव मेळयलो. Know that the Panchayat, in collaboration with our MLA Michael Lobo, has organized a program to felicitate one of the important sections of the society, and that is teachers. I say it is important section of the society because the teachers play a very important role in building up the society. They are called the architect of the society. Why I call them the architect of the society? It is because they who take the initiative along with parents and guardians to motivate the students, to frame them, to future them, to inculcate values in them. Besides knowledge, the values are inculcated in them and to make them the enabled citizens of the society. It is a very good job done by the teachers, and as they are contributing to the society, समाजा खातीर एक समाज घडोवपा खातीर ते आपले योगदान दितात, कार्य करतात. भुरग्यांचे संस्कार करून तांकां बरे मनीस घडोवपाचें घातला. ताका लागून हांव म्हणटा टिचर हे समाजाचे आर्किटेक्ट आसा अशें म्हणटा. पंचायतीन हेंच्यांनी आमचें हें घडून हाडलां, समाजा खातीर ते दाखयलां, कांसन दाखयलां. त्या बद्दल पंचायत तशेंच आमचे एमएलए हेंचे हांव मनापूर्वक आभार मानता. आणि तांकां सगळ्या आमचे जे टिचर्स जावं आमचे विद्यार्थी त्यांचो आज सत्कार केलो गेलो, तांकां सगळ्यांचें अभिनंदन करता. सर्वप्रथम स्वातंत्र्य दिनाचे सगळ्यांक उनेद परबी. आयज आमच्या गांवान आरपोरा नागवा विलेज पंचायत माध्यमांतल्यान हांगा सगळे गांवचे शिक्षक तशेंच जे उत्तीर्ण जाल्ले विद्यार्थी. पण एक सांगपाची बरी गोष्ट म्हणजे की आमचे आमदार ह्या असल्या कार्यक्रमांक भरघोस सपोर्ट करतात आणि त्यांच्या उतराक मान दिवन आयचे जे डिस्टिंक्शन होल्डर आसा त्या बरोबर जे 5 क्लास किंवा 2nd क्लास आणि 1st क्लास अशा विद्यार्थ्यांचो हांगा गौरव जाल्लो आसा. म्हाका शिक्षक ह्या नात्यान प्रिंसिपल जाल्ल्याक म्हाका दिसता हो म्हाजो 3रो सत्कार. आणि पहिल्याच दिसा जेन्ना हांव प्रिंसिपल जालो त्या गांवान एका NGOच्या माध्यमांतल्यान म्हाजो सत्कार घडोवन हाडलो. त्यानंतर आनी एक पॅरिश यूथ तेंच्या कडल्यानूय सत्कार जालो आणि आयज आरपोरा नागवा विलेज पंचायतीन सत्कार केला. सांगपाची उमेद म्हणल्यार की 3 फाटी सत्कार जो जाला तो आमच्या लाडके आमदार मायकल लोबोच्या हस्ते जाल्लो आसा. म्हणून तेंच्यांनी म्हाका दिसता अशे कार्यक्रमांक उत्साह दिवपाक जाय. आणि दुसरें म्हणल्यार आमच्या भुरग्यांक बरी एक मोटिवेशनल स्पीच तेणी दिला. सेल्फ मोटिवेट कशें जावप आणि स्वता स्वावलंबी कशें जावं येता ह्या हेजे ज्वलंत उदाहरण तेणी आपले स्वताचे अनुभव सांगून हांगा दिल्ले आसा. म्हाका दिसता सगळ्या विद्यार्थ्यांनी तेजी बोध घेवची आणि फुडें येणाऱ्या काळान तेणी फुडें सरपाक आपले स्वावलंबी जावपाक खूब उमेद जाता. धन्यवाद.